following the disqualification petition filed by the congressmen against Aldona MLA before Governor Bharat Veervanchu on Thursday, Chief Minister Manohar Parrikar asserted that every Goan born during Portuguese regime was considered as a Portuguese national. Mr. Parrikar on Friday announced that his government has extended the date for availing benefit of the Ladli Lakshmi scheme to 31st of March for girls married before 1st April 2012. He was speaking at the function to distribute sanctioned letters to beneficiaries under Griha Aadhar scheme in Panjim. अरे गोयच्या हातून सगळे पुर्तुगेज नागरिक कोणाक खबर ना हांव सांगता कारण पुर्तुगालचो कायदो असो म्हणटा की जो गोंयकार किंवा ताजो बापूय किंवा ताजो आजो गोंयान पुर्तुगेज असताना जल्माक आयला पळय तांकां सगळ्यांक पुर्तुगेज नागरिकत्व जल्मता आपोआप मेळटा जशें सोनिया गांधीक इटालीचें नागरिकत्व आपोआप मेळ्ळें तिचें वचून ना वचूनय ज्या देशांत तुमी जल्माक आयिल्ले आसतात ते तुमचें नागरिकत्व तशेंच उरता टेक्निकली आमी सगळे पुर्तुगालांत जल्माक आयला हांव आयलो कारण जेन्ना हांव हांगा 55 जल्माक आयलो तेन्ना हांगा पुर्तुगेज राज्य करताले त्यामुळे म्हजें पयलें सर्टिफिकेट आहा म्हजे अजुनूय आहा ताजेर बरयला इस्तात द इंडिया म्हणून टॅक्स म्हणजे स्किमी लायल्यो त्यो 5 वर्सां बेनिफीट दिणाऱ्यो लायल्यो म्हणून हांव तुमकां एक विनंती करता एक थोडीशी दिलगिरी व्यक्त करता कारण चडशे आमी सँक्शन आहा पळय ते मायन एरियेन प्रायोरिटी दिता त्यामुळे तिसवाडीन फक्त 360 जाल्यो बार्देसान म्हगे सगळे 400-500 जाल्यो लाडली लक्ष्मी स्किमीक 6 म्हयन्या भितर अर्ज करूंक जाय इव्हेंट जातकूच म्हणजे लग्न जाल्ल्याचें लग्न जातकूच म्हज्या हिशोबान अजूनय जाय तितले अर्ज येवंक ना आमच्या एस्टिमेटा प्रमाणे 10 ते 12 हजार अर्ज पावूंक जाय आसले आमकां आमचे कडेन फक्त 6,000 अर्दे अर्ज आयले पण अर्ज करपाक थोडो वेळ जावंक शकता हे तकलेन दवरून गव्हर्नमेंटान स्किमीक ती 17 तारखेची तारीख 31 मार्च पर्यंत वाडयल्ली आसा त्यामुळे कोण अर्ज करपाचे उरले जाल्यार सांगात आपल्या वळखीच्या की तांकां एज अ स्पेशल वन टायम हे आमी 31 मार्च पर्यंत वाडयल्ली आसा ताज्या नंतर ह्या येवजणेक 6 म्हयनेच बेनिफीट आहा म्हणजे चली 18 वर्साचे जाले की 18 वर्सां जावन 6 म्हयन्या भितर अर्ज करूंक जाय पण लग्न जी कोण जाता पळय तिका लग्न जातकच 6 म्हयन्या भितरूच स्कीम मेळटा ताजे नंतर ती स्कीम मेळची ना हे लक्षांत धरचें